हांव प्रत्येक इशू घेतालो आनी तो कंटिन्युअस फॉलो करतालो. तेजे पयलीं तो रेजिनाल्ड एकलोच आसतालो स्पोक्समॅन म्हणून. तो इशू घेतालो आनी ताका जाय तेन्ना तो बंद करतालो. हांव प्रेसिडेंट जातकर प्रत्येक इशू बंद जावपाक दिलो ना, तो इशू चालूच दवरलो. रेजिनाल्डाक लुकसाण जालें. हेजेर विचार करपाची गरज आसा. म्हणून तो दीस रात म्हाका गाळी मारत रावतालो. हांव रिएक्ट जालो ना. ह्या आमदाराक 5 वर्सां पयलीं तुमी निवडून दिल्लो, काँग्रेसच्या सिंबॉलाचेर निवडून दिल्लो. ज्या काँग्रेसीन गोंया खातीर इतलें काम केलें, बाब सार्दिनान सांगलें कितें कितें काम केलां काँग्रेसीन गोंयच्या खातीर, त्या काँग्रेसच्या सिंबॉलाचेर 5 वर्सां खातीर तुमी ताका निवडून दिल्लो. तुमी ताका निवडून दिल्लो मदीं वचून आनी खंय पार्टेक मेळपाक, आनी कोणाक रातचो मेळपाक, आनी कोणाक रात फांतोडेचेर मेळपाक, हें करपाक निवडून दिल्लो. विचार करात. कुडतरकाराचें नांव आज पर्यंत कोणें पेड्ड्यार करूंक नाशिल्लें, त्या ह्या मनशान कुडतरकाराचें नांव पेड्ड्यार केल्लें आसा आनी हाका धडो शिकोवपाचो वेळ आयिल्लो आसा.